नमस्कार। हांव मुद्दाम करून येयल्लो आसा जो माननीय पंचायत मंत्री मोविन गुदिन्हो जो ते ऑगस्ट हावजान रावन पळय एसेंब्लीचो टायम वेस्ट करता, पयशे वेस्ट करता आमचो टॅक्स पेयरांचो आनी आन्सर दिता तेजे उलटच तो वागता। आतां ताका हांव मुद्दाम करून याद करून दिता 2023 जो आतां मेन पॉयंट खंय दिला पंचायतीचो 2023 तेणें वेंजी वेगस माननीय MLA बाणावलेचो ताणें ताका पॉयंटेड प्रश्न विचारलेलो जे आयज पंचायतींनी वेगवेगळ्या पंचायतींनी जे पळय ग्रामसेवकांक धाडून पंचायत सेक्रेटरीचो जे ते इलिगली ताबो घेवन चलयता पळय न्हू ते खंयच्या अधिकारान चलता काय म्हणून विचारलेलें ताका। आनी तितूंत ताणें कितें आन्सर दिल्लें की बाबा आपूण येवचे पयलीं खंय शॉर्टेज आशिल्ली, पंचायत सेक्रेटरीची शॉर्टेज आशिल्ली, हो ताणें आन्सर दिल्लो। शॉर्टेज आशिल्लें आनी त्या कारणान ग्रामसेवकाक पोस्टींग दिल्लें, तूं येवचे पयलीं दिल्लें, बरें आसा। पूण तुवें मोविनाक आतां विचारता तूं येयले नंतर कशें तांकां चालू उरलें? तूं येयले नंतर तुवें रिक्रुटमेंट केलो, कितलेशे घेतले? आयज जवळ जवळ 222 कितें तरी तुगेले पंचायत सेक्रेटरी आसा आनी गोंया पंचायती आसा 191 काय 192 कितें आहा, म्हणजे तुजे पुरेपूर मायज आसा। आनी तुवें रिप्लाय कितें दिता आसतना की बाबा आपली नदरेक कोणें हाडून दाखोवचें। आतां म्हणपाक लागलो ग्रामसेवकाक दवरपाक शकना आनी पंचायतीचे सेक्रेटरी जायते आसा आपल्या कडेन, तुवें रिप्लाय दिली आनी तुवें सांगता आसतना तेवूय सांगलें खंय तरी चुकोन उरलें जाल्यार आपल्या नदरेक हाडून दाखोवचें, आपूण तेजेर इमिडिएटली एक्ट करता। हें 2017 जुलय 2023 तुगेलें रिप्लाय आशिल्ली फ्लोर ऑफ द हावस। आतां म्हाका दिसना तूं त्या फ्लोर ऑफ द हावजाक कशे तरेन मानता म्हणून। बाकीचे जे पळय आतां आमचो प्रायम मिनिस्टर ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर सुद्दां ताका नमस्तक जाता, ते टेम्पल ऑफ द डेमोक्रेसी मध्ये टेम्पला भितर सर म्हणटा नमस्तक जाता आनी थंय तुमी सगळे जे इलेक्ट जावन येता ते शपथ घेतात की आमी लोकांक लावन काम करतले, कोणाकच हें करपाना, कितें करपाना, इलिगलिटी प्रोटेक्शन दिवपाना, नाजाल्यार इलिगल करपा दिवपाना। आमी जे कायद्यान बरयले आहा, संविधानान बरयले आहा तेच पाळटले आनी त्याचे प्रमाणे वागतले। आमी कसलोच कोणाचेर आरोप निरोप कांयच करपाना म्हणून तुमी हें दिल्लें आहा मरे, शपथ घेतलेली आसा। आतां तुवें मोविनान तें सांगलें मरे, तुवें सांगलें आनी हांवें केलें, तुजी नदरेक हाडपा लायलें मरे। तुका हांवें वेरी 2 दिसांनी 31/7/2023 तुजे नदरेक काडलें। तुजे वांगडा आमचो CM दोतोर प्रमोद सावंतचे नदरेक हाडले, विजिलन्स डिपार्टमेंटाचे नदरेक हाडले आनी डायरेक्टराचे नदरेक हाडले। बाबा सांकवाळे पंचायती हो ऑलिव्ह क्लिंटन वालीस वाय तुवें बाउन्सर हाडून दवरले आहा पळय, कलेक्शन एजंट तुगेलो मोविनालो, तो बाबा थंय इलिगलिटी करता, एका कसलोच अधिकार ना कायद्यान आनी हो पंचायत सेक्रेटरीचो गैरमार्गान ताबो घेवन आयज पंचायतीची तिजोरी खाली करता, करप्शन करता आनी वेगवेगळे इलिगल एक्ट करता जी कायद्यान बसकी ना, ही सगळी करता म्हणून तुका नदरेक काडलें, दाखयलें। तुवें कितें केलें? आयज जवळ जवळ हें लेटर पावन 3 वर्सां येतलीं आतां। तुवें कितें केलें? 2 वर्सां तरी मायज जालीं, तुवें कितें केलें अजून सुद्दां? तुवें सांगलें वेंजीक आपूण काडटा, पूण तूं कितें करता? टायम मारून घेवपाचें काम करता। एसेंब्लीक जर तुका आन्सर दिवपाना तूं टायम मारून घेता आनी थंयच्या थंय तें निस्तयता, पूण फुडें तुजे कडेन एक्शन जाता ती दिसना मोविन बाबू। तुका हाजेचो बोटयेचो चड हें आसा, गोश्त आसा हाजेचो बोटो आनी तुका परतून आतां काल 28/7/2025 परतून सेम क्वेश्चन विजयान विचारलो, विजय माननीय फातोडेचो MLA, तसोच परतून वेंजीनी विचारलो सेम क्वेश्चन। वेंजीन तर तुका क्लियर विचारलें आजून सुद्दां 22 ग्रामसेवक कितें करता काय म्हणून आनी तांकां खंयच्या आदाराचेर ना, खंयच्या एक्टान कायद्यान तांकां तुवें पोस्टींग दिलां, तुजे कडेन आन्सर ना मरे। म्हणजे तेन्ना तूं उलयलेलो तो विसरलो तूं 2023 आपली नदरेक काड, आपूण काडटा म्हणून तुवें वयल्यान तेणें नदरेक काडलें ते परत आतां कितले पटींनी आनी वाडयले मरे ते ग्रामसेवक। कित्याक जालें? कमी आसा ग्रामसेवक कडेन काय पंचायत सेक्रेटरी कमी आसा? कोण कमी आसा म्हणून वाडयलें तें? तुगेल्या आजयेचो बोटो वाडयलो तें, पयलीं बोटो घालतालो तें मागीर पेटी जालें आनी पेटी वाडलें आतां हेंचे कडल्यान तूं खोके गावपाक लागलें। खोके इज ऑल ओके, तुवें ती शपथ घेतलेली तिजो सोमतोच बुडयली, ती पायपान घेतली ती चिड्डयली। डेमोक्रेसी म्हणजे ती खंय मानून तूं ते टेम्पल ऑफ हावजाकय मांड तूं कळ्ळें तुका? तूं खाली आपल्यालो स्वार्थ पळोवपाक येयल्लो आसा आनी ताका लागून हे 22 जाणां तुवें हाजेचो बोटो म्हयन्या तुका वेवस्थीत ते पावयता। बाकीचे जे कोस्टल लायनीचे ते पावयता ते वेगळे, पूण हे ग्रामसेवक तुका पावयता हाजेचो बोटो आनी हेका लागून तुवें आनी वाडयलें।
आनी मेन कितें केलें तें जे पंचायत सेक्रेटरी जे बावडे आपल्याला मेहनत करून काम करताले तांकां सिनियर मोस्ट तांकां रिटायरमेंटा पावलेले आनी तांकां काडले आनी तें ब्लॉक ऑफिसान नाल्यार BDO ऑफिसान डायरेक्टर ऑफिसान खंय वेगवेगळे कडेन घातले आनी थंय काम कितें दिलें तांकां कोणा इनवर्ड आउटवर्ड बरोवपाक बसयल्यात कोणा क्लारिकल दिल्यात पंचायत सेक्रेटरी जेन्ना घेतलेले पळय न्हू तांकां तें काम दितलें म्हणून तुवें सांगलेलें काय तेंचें तें पोस्ट आहा रे तेंचो पोस्टाचो प्रमाण तुजेणे जेन्ना पंचायतीनी गरज आहा तांकां तूं थंय बसयता आनी तांकां क्लारिकल काम करपाक लायता आनी हे अनपड गंवार जे ग्रामसेवक आसा जांकां ऑथॉरिटीच ना तांकां तूं गैरमार्गान पंचायतीत आपून तुमकां जात तें कर आपल्याला आपल्या हळदीचो फोटो पावयना म्हणून धाडटा आनी तेंचे काम करून घेता म्हणजे हें तूं कोणा लागून करता तुजी स्वार्था लागून करता काय लोकां लागून करता कोणाक लागून तरी करतलो न्हू एक तर तुका हाजेचो फोटो चड हें आसतलो गरज आसतली कित्याक तुका फुडली इलेक्शन लागीं पावलो 1.5 वर्स उरलेलें आसा मागीर हेंचे कडल्यान गैरकृत्य करून घेवपाचें आनी हाजेचो फोटो ती म्हयन्या म्हयन्याक घेवपाचो मरे तेंचे कडल्यान आनी लोकांच्या पयशांचो विलेवाट लावपाचो मागीर ते चोरूंक इलिगल करून नाल्यार तेणी धकयती घालून बाउन्सर जावन आयज ते पब्लिकान वाडटा मरे म्हणजे हे तुवें जे बसोवन दवरल्या तेणी कसले असले एक्ट केला तांकां थंय हितूंक तुवें क्लारिकल वर्काक दवरल्या पनिशमेंट तांकां तें पनिशमेंट जाल्यार तुका विजय सरदेसान सिंपल विचारलेलें मरे की लाटमारा खंयच्या तरी पंचायतीचो पंचायत सेक्रेटरी आनी दुसरें विचारलेलें तुका तेणें सांकवाळचो ग्रामसेवक तुगे कलेक्शन एजंट लाटमारा पंचायतीचो पंचायत सेक्रेटरी अशोक नायक म्हणून तेजेर कितें तर तेणें एलिगेशन आहा म्हणून घालेलें आनी तेज्या वांगडा तुजेर हेजेर हो ऑलिव्ह क्लिंटन वारीस म्हणटा पळय तेजेर डब्बलीन एलिगेशन आहा म्हणून घालेलें तुवें कितें केलें इमिडिएटली ते पंचायत सेक्रेटरी एका टास्क काडलो एक्शन घेतली इमिडिएटली तेन्ना 28 तारखेर ते गेले ऑर्डर सामकी हाय ब्रेकिंग न्यूज येयलो आनी हे ग्रामसेवकाल कितें जालें रे जेका कसलीच ऑथॉरिटी ना तेजेर एक्शन येवन मरे तुगेली कित्याक रे तुगे कोण तो सैर जाता खंयचे वाटेन सैर लागता गेलो आनी तेणें केलें तें ऑफेन्स आयन म्हणटा तूं तेणें जे सांकवाळे पंचायती आज पळय धुमाळपूळ घातला सगळे वाटेन तें ऑफेन्स आयन म्हणटा मरे तूं आनी तेणें केलें तें तो कोण तो तुका अशोक नायकान केलें तें तुका ऑफेन्स दिसलें तेजेर इमिडिएटली एक्शन आनी हेजेर कितलेंय तूं आपल्या कडेन ती हाडून ऑफेन्स जायना आयज तो बिल्डरां सुद्दां लुट्ट मरे कोणा सोडल्या रे तेणें आयज तेणें लूट मार पळय पंचायत दिले तेजेर आतां फुडें डिटेल जाता पूण तुका सांगपाक सोदता तूं त्या टेंपल ऑगस्ट हावजार रावन पळय ती भाशण दिता पळय न्हू ती बंद कर तुका जे प्रश्न विचारता पळय न्हू तुवें सारकें आन्सर दिवपाचें काम तुजें कित्याक तूं मिनिस्टर ना जाल्यार तुवें तुका जर जमना तुवें तें खातें सोडपाचें तुका फटिंगगिरी उलोवन थंय लोकांचो टायम पास करपाक दिलें ना नाल्यार तुका आतां उरलेलें आनी तेजेर एक्ट जायनासतना दवरपाक दवरलें ना तुवें जेन्ना 2023 सांगलेलें आपले नदरेक हाड तुजें नदरेक हाडलें आनी नदरेक हाडून सुद्दां आयज तूं आतां 3 वर्सां जातलीं तूं त्या ग्रामसेवकाक घेवनूच पंचायत चलयता तांकां अजून सुद्दां ऑफिशियली मान्यता आसा रे जी कायद्यान मान्यता गावपाची ती तुवें सरकारान दिल्या तुगेल्याच सरकारान दिल्या जाल्यार तें पयलीं सांग तांकां ग्रामसेवकाक पंचायत सेक्रेटरी म्हणून मान्यता दिल्या जाल्यार ते नोटिफाय कर मरे नोटिफाय कर आनी मागीर तांकां धाड पंचायतींनी तेज्या पयलीं तुका धाडपाक खंयच्यान अधिकार ना तूं स्वता कायदो आपूण करता ती हिटलरगिरी म्हणनाका तुवें तुगेलें जर BJP सरकार मेजॉरिटी आहा कायदो करान धाड मरे आमी तुका प्रश्न करिना तूं कायद्याचे विरुद्ध वचून जर हें करता जाल्यार आमकां तुका हर एक नागरिकाक करता तुका विचारपाचें कित्याक तूं आमच्या टॅक्स पेयराचेर आयज थंय बसलेलो आसा तुका पेमेंट गावता सगळी गाडी बिडी सगळी गावता पळय आमच्या टॅक्स पेयराचेर तेन्ना हेजेर जाप दिवपाक शीक आनी हेजेर एक्शन घेवन दाखय एकट्याचेर एक्शन घेता आनी दुसऱ्याक माफ आनी तूं सांगता ते बारीक इशू म्हणून बारीक इशू जाल्यार ते गेलो तो अशोक नायकाल म्हणटा पळय न्हू तो पंचायत सेक्रेटरी ते गेलो व्हडलो इशू दिसलो तुका आनी हेणें हो करप्शन करता तें दिसना तुका आतां तेजेर मोइन करता न्हू आतां तुका हो ऑलिव्ह क्लिंटन वालिसाची तुका हांव बायोडेटा दिता तुका ती डायरेक्टर दिनासतली पूण हांव दिता तुका बायोडेटा कळ्ळें तुका तूं जे पळय ताका घेवन पळय तें बाउन्सर करून पंचायतीचे पळय तेका हिटलरगिरी चलयता पळय न्हू तें बायोडेटा दिता आनी सरकाराकय दाखयता तुज्या माध्यमांतल्यान तुकाय दाखयता चीफ मिनिस्टराक दाखयता ही तुगेले डायरेक्टरान ऑर्डर काडली ताका 13/3/2023 सांकवाळ पंचायतीन ताका ग्रामसेवक म्हणून धाडलो हे ऑर्डरीक खंय मेन्शन केली ना बाबा ताका पंचायत सेक्रेटरी म्हणून धाडलो म्हणून जाल्यार तेगेलें काम कितें आसता
तुवें काम दिलें जाल्यार सुद्दां ऑफिशियली लेटर तुगे सांगता गव्हर्मेंटाचें तो ग्रामसेवक म्हणून, जाल्यार तेणें ग्रामसेवक म्हणून सायन मारपाची. तेका खंय ऑथॉरिटी दिली ना, तुका एडिशनल तितून खंय ऑथॉरिटी दिली ना, तेणें पंचायत सेक्रेटरी म्हणून मारपाची. ह्या लेटराक खंय मेन्शन केलें ना, तेणें पंचायत सेक्रेटरी म्हणून मारपाची. आतां तुगेलो तोच ग्रामसेवक मोहीन गुदिनो लीव एप्लिकेशन एप्लाय घालता, तितूंक तो ग्रामसेवक म्हणून घालता, तितूंक खंय मेन्शन करीन तो आपूण सांकवाळे पंचायतीन पंचायत सेक्रेटरी ताबो घेवन काम करता म्हणून तो ग्रामसेवक म्हणून हे सांकवाळे पंचायतीन रावन, आनी तो आपल्याला पे स्केली घालता 36,400 आनी आपल्याला लीव दी म्हणतो. आनी ती लीव कोणाकडेन मागता? हे तुवें आतां कायदे केल्या पळय न्हू, तूं बरो सुपरमॅन जाला. तुवें कायदे केल्या पळय न्हू, मार्मागांव ब्लॉक आहा म्हण तुका खबर ना. तुवें तेका ऑलिव्ह क्लिंटन वालिसा हो ग्रामसेवकाक तिसवाडी ब्लॉकाक अंडर दवरला. काम मार्मागांव ब्लॉकाच्या अंडर येता तें करता आनी तो इन्चार्ज कोण? तिसवाडी ब्लॉकाचो. म्हणजे तेणें कितेंय केलें जाल्यार हांगसरल्यान एक्शन कोण घेवपा ना. तिसवाडी जो पर्यंत तेजी रिपोर्ट पावना तो पर्यंत जावपा ना. आनी तिसवाडीचो ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसर तेगे ग्रांट करता. ही पळय तेगेली सगळी लीव एप्लिकेशन मरे, सगळी लीव एप्लिकेशन तेगेली ग्रामसेवक म्हणून. ग्रामसेवक म्हणून जेन्ना येता जाल्यार तो खंयच्या आदाराचेर बाबा तो पंचायत सेक्रेटरी जाता. तोवूय थंय मानिना आपूण पंचायत सेक्रेटरी म्हणून. तेगेलें एप्लिकेशन जेन्ना ऑफिशियली लीव एप्लिकेशन येता तेन्ना ग्रामसेवक म्हणून वयता मरे. म्हणजे हें सगळें चलता तुजे हेजेर. तूं तेजो गॉडफादर जावन चलयता हें सगळें. आनी हें सगळें इलिगलिटी तुवें मास्टर मायंड तेका तयार केला. कित्याक ह्यो ज्यो पळय आतां जुवारीचे लँड डील जालो पळय न्हू, तेजी ज्यो फायल येता पळय न्हू, तेका थंयच्यान तुका पेटी जाय. आनी पयर तुगेल्या रेव्हेन्यू मिनिस्टराक एक्सपोज केल्लो कशी करून तेणें पेटी घेवपाची. आतां तुकाय आस लागली ती पेटयांची. आतां पंचायतींची लायसनां आनी कितें परमिशन तेन्ना तुका आस लागली तेंची बाबा एजंट आनी आपूण पेटी गावता तेणी घेतली आपूण कित्याक घेवची न्हू. आनी हे पेटयेक लागून तुवें तेका पोस्टींग दवरला. अरे ज्या मनशाचेर जो सावथाचो कलेक्टर तेजेर एलिगेशन घालता तेणें मिसमॅनेजमेंट केला, मिस एप्रोप्रिएशन केला शेल्टर होमाचो, जो डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर येता, आनी तेजेर सस्पेंड कर सांगलेलें तेका. तेजेर 1 म्हयन्या खातीर सस्पेंड केलो. इन्क्वायरी काय ना. आनी तेका परतून सेम पंचायतीक जंय इन्क्वायरी जावपाची ती इन्क्वायरी ना. तेणें कितले लाखांनी कोटांनी पयशांनी तेजी कांयच इन्क्वायरी ना. आनी तूं तेका परतून सांकवाळे पंचायतीक सेम पोस्टींग धाडटा ग्रामसेवक म्हणून. आनी तो परतून येता आनी ग्रामसेवका जाग्यार पंचायत सेक्रेटरी ताबो घेता. आतां तेणें कितें कांड केलें दाखयता. तेणें मरे एक आतां पर्सनल PA केला थंय सांकवाळे पंचायती. ह्योच येवन तेणें एक्टिव लेडिसाक अपॉयंट केलो विदावट एनी रिक्रुटमेंट प्रोसिजर. कांयच ना. म्हणजे डायरेक्ट रिक्रूट केलें आनी ताका दिता आसतना 25,000 पगारय दिलो. कोणाच्या अथॉरिटी ना. BDO कडल्यान डायरेक्टर कोणा कडल्यान करूं प्रोसिजर म्हणटच ना. डायरेक्ट अपॉयंटमेंट केलो आनी आपल्याला पर्सनल PA केला. आनी आतां तो डराव करता थंय ते पंचायती बसून तेजे वांगडा डराव करता. आनी तेणें ताका ड्युटी कसली दिली जाणा, जे मिटींग जाता पळय न्हू मंथली मिटींग, तेजे एजेंडा काडपाची ड्युटी दिल्या. आनी ते एजेंडेक ते कितें करता, तेजेर जर कितेंय जर येयलें मेमोरंडम येयलें नाजाल्यार स्पश्टीकरण मागलें ते खंय घालिना. आनी जंय हेंगेलें पळय सेटींग चलता तुका हाजेचो फोटो पावोवपाचो आसा न्हू, ते मागीर ते सेटींग करपाक वता. इलिगल खंय चड धंदे आहा ते तेंगेलें एप्लिकेशन पेंडींग दवरतात. तांकां मागीर कॉल करता ते इतले हाजेचे बोट दिल्यार तुगेले एप्रूव जातले. म्हणजे तेंगेर मिटिंगेकूय घालिना. आनी त्या कामां तेणें स्पेशल ड्युटेक तेणें पर्सनल PA केला. प्लस हें एजेंडा काडपाक दवरला. आनी कंप्लेंट दिवन BDO सांगता आपूण तेका एप्रुवल दिल्ली ना. BDO कळयता डायरेक्टराक घेता आनी तेजेर एक्शन घे म्हणटा. खंयच ग्रांट जालें ना म्हणटा तो ऑब्जेक्शन. हें कितें ऑब्जेक्शन ऑन ग्रांट ऑफ युअर ऑफिस एप्रुवल. तो BDO कळयता आमी तेका एप्रुवल दिना. डायरेक्टराक कळयता. डायरेक्टर कितें करता, डायरेक्टर हाजेचो फोटो घेता आनी कुशार न्हिदता. तेजेर BDOन तूं सांगता पळय आनी तो पंचायत सरपंचाचेर सेक्रेटरीचेर सामको आपूण स्ट्रिक्ट सेक्शन केलो कंप्लाय करिना जाल्यार. तूं हे खाली असेंब्लीक रावता पळय न्हू ते तूं खाली लायर जावन सांगता थंय. तूं कंप्लाय करपाक तुका नाका. कायदो आसा हो तुवें सांगपाची गरज ना. कायदोच आसा की खंयच्याय हायर ऑथॉरिटीच्यान जर ग्रामसेवकाक येयली जर कंप्लाय करपाक जाल्यार तेणें करपाक जाय. नाजाल्यार तेजेर हें मरे कंटेम्प्ट जाता मरे. पूण तो तुज्या आदाराचेर कोणाक भियेना. BDOक मेस्त तो म्हणटा BDO कोण आपल्या फुड्यान, डायरेक्टर कोण आपल्या फुड्यान. म्हणजे तुवें ताका इतलो माथ्यार चडोवन दवरला पळय न्हू. आनी हें तर कांय करीन म्हणून दिलें आतां तो ह्या 2023 ताका पोस्टींग केलें पळय तेन्नाच्यान कांय करीन म्हणून आपूण जितले मेमोरंडम धाडटा तेजेर तो कंप्लाय करीन म्हणून BDO काडटा आनी डायरेक्टराक कळयता. आनी डायरेक्टर एक्शन घेना. कित्याक तुगेलें खंय तरी तेंचेर वजन पडलेलें आहा हेजेर एक्शन घेवचें ना म्हणून. आनी तेका लागून तेणें कितें केलें जाणा मरे आतां
तेणें न्ही तुगेले एक्टर जावन पळय डॅरिक वालीस आहा पळय न्हू आनी गिरीश पिल्ले तेणी कितें केलें होच टायम बरो गावलो तांकां म्हणटात आतां की हेका धाडलो ते लुटपा न्हू आमी लुटयता हितून तेणी एकटो कोण दामोदर नायक म्हणून एकट्या कॉन्ट्रॅक्टरा धरलो आनी ताका कितें केलें हितून वर्क ऑर्डर बीन कांय ना एक कितें तरी काम केलें म्हणलें दाखयलें वर्क ऑर्डर ना तेजे एस्टिमेट केलो ना कामाचो ना जाल्यार तेजो व्हिडिओ ना जे टॅक्निकल सेलान तुगे इन्स्पेक्शन करूना एस्टिमेट करूना व्हेरीफाय करूना कांय ना डायरेक्ट रेजोल्युशन बरयता की तें काम अर्जंट बेजीस आसा तुगेलो गिरीश पिल्ले आनी डॅरिक वालीस अर्जंट बेजीस आनी तेन्ना आमकां कोणाची अप्रुवल ना आमी तें काम करपाचें आनी तेजें वेल्यू कितलें खबर आहा मरे हें एक बील घातलें तेणें 8,11,000 आनी दुसरी बील घातलें 15,28,000 जवळ 23.5 लाखांची बील घातलें आनी हें बील सुद्दां घातलेलें अप्रुवल कोणाक मागोना अप्रुवल ना तेजें व्हेरिफिकेशन ना इन्स्पेक्शन केलें तेणें आनी तितून कितें म्हणलां इन्स्पेक्शना भितर तुगेलो गिरीश पिल्ले आहा पळय न्हू इन्स्पेक्शनाक गिरीश पिल्ले डॅरिक वालीस आनी तुगे ग्रामसेवक गेलो म्हण दाखयला रिपोर्ट बरो तयार केला आनी तितून सायन कोणाची आसा दोगूय ऑलिव्ह क्लिंटन वालीस आनी डॅरिक वालीस तितून गिरीश पिल्ले सिग्नेचर ना आनी हें सगळें जालां आनी परतून ताका पेमेंट दितांक मरे ते पेमेंट केन्ना दिला 1/1/2024 म्हणजे जानेवारी म्हयन्यांत ताका पेमेंटूय दिलो 23 लाखांचो तुगेलो लुटमार हो तुका हाजेचो फोटो तुगे पळय एजंट बॉक्सर एजंट कलेक्शन दवरलो पळय न्हू आनी हे तुगेले मिटर वाडोवन दिवपी तुगेले गिरीश पिल्ले आनी तो डॅरिक वालीस आहा पळय न्हू ही काडना तेंगेली इतल्या पुरतें उरलेलें ना तेज्या फुडें पावल तें हें सगळें पसता तेजेर एक्शन येना कित्याक तूं तेंगेलो गॉड फादर जाल्लो आसा हें सगळें पसता म्हणून तेणी कितें केलें आनी फुडली ट्रीप घेतली आनी ते सेल्फ चॅक काडपाक लागले पळय सेल्फ चॅक 6/12/23 1,20,000 सेल्फ काडलेलो आसा मागीर परतून हे पळय हांगा आसा 12/6/2024 2,25,000 सेल्फ चॅक काडला तेज्या फुडें आसा आनी एक चॅक आसा अशें 17-18 लाखांचे चॅक आहा सगळे 4/10/2024 1,60,000 ट्रान्झॅक्शन सेल्फ चॅक म्हणजे अशी हितून सगळी जे तेगे टेन्युअराक पळय न्हू हांवें टोटल मारला जवळ 17-18 लाखांचो सेल्फ चॅक काडून खाल्याक आनी दुसरें कितें केलें जाणा मरे तेणें मोहीन गुदी न्हू तुजे हेजेर तुका हाजेचो फोटो ते पावयता म्हणून तुजेर कितें केलें अंबूज धुवार म्हणटा एकटो पळय न्हू तेका हाडला मागीर कोण कार्तिक सेक्युरिटी अशी वेगवेगळी नांवां हाडल्या मागीर फैजल बल्लारी म्हणून एकटे हाडला मागीर तुगेलो सलीम भगवाले हेंकां मरे हाडल्या थंय हे तेंगेले कितें आहा तुगेले एजंट आसतले ते तुका मिटर हाजेचो फोटो पावोवपी हेणी कितें केला जवळ 3-4 कोटीचो घोटाळो केल्लो आसा हेंकां पेमेंट बील थोड्यांनी बिलाय ना मास्टर रोल दाखयल्या काम केल्या म्हणून आनी हे कोट्यांनी रुपया व्हिडिओची सादी व्हिडिओची अप्रुवल ना तेका कोटेशन इन्वायट केली ना तेजें एस्टिमेट व्हॅल्युएशन ना टेंडर फ्लोट ना कांय ना मागीर तुवें तांकां इतलो पळय फ्री हँड दिल्ले आहा पळय न्हू आयज त्या कोट्यांनी पंचायतींतल्यान लुट्टा कित्याक हे एजंटा हाडल्या कित्याक तेंचे मार्फत पयशे बँकेंतल्यान काडपाचो आनी आपल्याला वशांत घालपाचो आनी मागीर तुगेलें तुका पावोवपाचें ही प्रथा चल्लेली आहा थंय आनी हें सगळें चलोन तूं ऑफेन्स जायना म्हणटा तुका विजिलन्स डिपार्टमेंटान सांगल्या मरे ताका इमिजिएटली सस्पेंड कर म्हणून तूं तें बारीक म्हणटा आनी तो आतां तुगेलो लाटमाराचो तो नायक कोण म्हणटा तो चड ऑफेन्स केलें तेणें ताका रोखडे अशोक नायकाक एक्शन घेवपाक ऑफेन्स केलें वालो रे तुका मोहीन गुदिनो दुसरी सांगता तूं मोहीन गुदिनो तुगेलो गिरीश पिल्ले एक्टींग जावन पयलीं सरपंच जालो तो नो कन्स्ट्रक्शन लायसन टू मेगा प्रोजेक्ट इन सांगवाले सेस लायसन वील बी ओनली बी इश्यूड वन्स एवरेज प्रॉब्लम इज रिजॉल्व गिरीश पिल्ले सांगतालो 2022 आनी आतां तो एक्टींग जावन चलयतालो आनी आतां हेणी कितें केलें त्या पुरवंकार आदोरा दी गोंया कडेन 11 फ्लॅटांचो डिमांड केलो फुलफील केलो प्लस तुका तुगेलो आदोरचो फोटो पळयलो ऑक्युपन्सी दिली एनी अदर बिजनसांक घालून एनी अदरा बिजनस घालून म्हणजे तुवें एका इतली मास्टर ट्रेनींग करून हाडून दवरल्या पळय न्हू वालोर हेंचेर तुगेलें एक्शन जायना आनी जे सामान्य जे कोण बारीक बारीक आहा ते रोखडे डिस्क्वॉलिफाय जाता रोखडे सस्पेंड जाता सगळें जाता आनी हे करोडांनी लुट्टा तेंचें जायना हे पळय तुगेलो आतां दुसरें कितें 6 राया पंचायत गेट शोकस नोटीस फॉर 85 लॅक्साचो मिसमॅनेजमेंट केलो म्हणून तुका तुगेलो डायरेक्टर डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ पंचायत पूण तो प्रसिद्ध नायकान रिपोर्ट दिल्लो इन डिटेल रिपोर्ट दिल्लो मागीर कितें जालें तुगे डायरेक्टरान शोकस काडली मागीर कितें जालें धापली वेट पडलो तेजेर हाजेचो फोटो पडलो
हे 85 lakhs पळय 14 फायनान्साचे मिसमॅनेजमेंट जालो म्हणटा पळय न्हू, धापलो समतो धापलो. तूं तेंच काम करता रे, एक्शन खरें तेंचेर. ते कित्याक डिस्क्वॉलिफाय जायना रे? इतलो तुका डेप्युटी डायरेक्टरान जेन्ना रिपोर्ट दिता ते कित्याक डिस्क्वॉलिफाय जायना रे? आनी हो तुगेलो ऑलिव्ह क्लिंटन वालीस हांगा तो तेगे ऑफेन्स जायना म्हण तूं. इतले करोडांनी पंचायती लुटता तरी आसून तूं ऑफेन्स जायना म्हणटा. आयज तेंगेले ईच एंड एवरी ट्रान्झॅक्शन जर चॅक करीत न्हू, हे फाल्यां जेलींतल्यान तांकां कोण बेल दिवपाक आवडना. इतली तेंगेले करप्शनाची ते बुडलेले आसा आनी तूं सांगता ऑफेन्स जायना म्हणून. ऑडिट रिपोर्ट मातसो पळय रे. तूं मरे मोहीन गुदिनो एक वन ऑफ द फेलियस्ट पंचायत मिनिस्टर, हे बीजेपीचे टेन्युअराक फेलियस्ट पंचायत मिनिस्टर. इतलें पयलीं जायत जावन गेलें, पूण तुजें असलो मरे फेलियर हांवें पळोवंकूच ना. कित्याक तूं मरे थंय उलयते आनी भायर येवन करता वेगळें. तुगेलो मरे हेजेर कंट्रोल ना पळय सद्या. तूं ते आतां मिटिंगेक सांगता पळय न्हू, मिटिंग आपूण 8 दिसांनी घेतलो म्हणून तुका आहा त्यो तुवें कंप्लाय करून घेवपाक जायना मरे. तुका फोर्टनायटली मिटींग म्हयन्याक 2 जावपाक जाय, फर्स्ट फोर्टनायट आनी सेकंड मिटींग. त्यो तुवें कंप्लाय करून घेवपाक जायना. तूं फेल जाल्लो आसा आनी तूं उलयता ती भाशणां आपूण आतां स्ट्रिक्ट घेतलो म्हणून कायदो आसा मरे घेवपाक स्ट्रिक्ट. तुवें आतां सांगपाक गरज ना. हे पळय सांकवाळे पंचायती तुका डेटा सांगता. गेल्या त्या 7 म्हयन्याक 5 मिटींग जाल्या. डिसेंबर त्यो आयज 7 म्हयने म्हणजे ऑलमोस्ट 8 म्हयन्याक 5 मिटींग जाल्या सांकवाळे पंचायती. आनी त्यो बीन कशें जाल्या ग? हे तुगेले कोण बिल्डर आनी कोण कोण पळय हे इलिगल घरान येता पळय न्हू, सगल्या कडेन हाजेचो फोटो पयलो फिक्स जाता. आनी तुका बॉक्स पावपाचे नाल्यार कितें तुगेले विटामीन पावपाचे ते पयलीं डिसायड जालें म्हणटा ते हाजे एजंटाचेर येता, ते पर्यंत येना. आनी अशें करून तेणी 6 मिटींग खाली दाखयल्यात जाल्या म्हणून. पूण तुगेले हे पंचायतीचे स्टाफ हे गिरीश किल्लेचे जे सपोर्टर आहा आनी हे डॅरिक वालिसाचे ते थंय विजिलन्साक वचून कितें सांगता, मिटींगच जायना म्हणटात. मिटींगच जायना. आमी आतां च्या पितात, आमगेले कितें एनवलप घेता ते वयता, ते कितें बरयता ते सुद्दां आमकां खबर ना. आनी ते आमचें डिस्कशन जायना म्हणून ते बरोवन दिता मरे थंय. आनी तो रिपोर्ट तुजे पावलेलो आसा आनी तूं तरी आसतना म्हणटा तो ऑफेन्स जायना, इलिगलिटी जाता. अरे हेजे बरोवप म्हणल्यार एक क्रायम मरे. इतलें इतलें बरयलें तें डिस्कशन जायना, डिसायड जायना आसतना बरयता 7 मिटींग्यो, त्यो क्रायम न्हू. आनी हितून सगळें जें इलिगल कांडां आसा ती एनी अदर बिजनसांक वयता आनी तेंचें नांव सुद्दां येना तितून. म्हणजे सगळीं लिपोवपाचें चल्लेलें आसा टॅक्टीक. आनी तूं म्हणटा एक्शन घेतलो. ग्रामसभा खंय जाता? तुजी टेन्युअराक सांकवाळे पंचायती एक ग्रामसभा टायमार जालें जाल्यार तुवें दाखोवची. एकच ग्रामसभा. हो तुगेलो कंट्रोल ना, तुगेले एडमिनिस्ट्रेशनाचेर तुगेलो कंट्रोल ना म्हणून हें वच चल्लेलें. हें करप्शन वाडपाक तूं कारणीभूत. ईच एंड एवरी पंचायतींनी आयज पळय गोळा चल्ला. कित्याक मेगा प्रोजेक्ट आनी कितें हें तुका लागून जाला. तुजो जर एडमिनिस्ट्रेशनाचेर कंट्रोल दवरलेलो जाल्यार हें जावपा ना आसलें. तुका खाली आजेचो भोटयाचो इम्पॉर्टंट आसा, बाकीचें कितें चल्लां तेजेर तुका लक्ष ना. तेन्ना हांव सीएमाक सांगता उलोवपाक गेल्यार आनी जायते आसा दाखोवपाक. सीएमाक सांगता हेजेर कंट्रोल हाड. तुगेले बीजेपीचे जेन्ना मंडळ जे कोर्तालीम ब्लॉकाचे येवन तुका सांगतात, सीएमाक सांगतात, बीजेपीचे प्रेजिडेंट दामू नायकाक सांगता बाबा हो ऑलिव्ह क्लिंटन वालीस थंय हिटलरगिरी करता, आमचे वर्करांक सुद्दां थंय ट्रिटमेंट सारकी दिना, गेट आउट करता, इन्सल्ट करता आनी तो कसलींच कामां करिना, पयशे शिवाय कामां करिना म्हणून सांगता. इतले तुजे फुडें ते ऑफिशियल येवन तुका सांगता जेन्ना म्हणटा जाल्यार सीएम एक्शन घेतलो म्हणटा तुमी रावता. एक्शन कित्याक जायना रे? आनी जेन्ना हो इतलो इश्यू जेन्ना विजय सरदेसान एसेंब्लीक तुका दोळे मुखार दाखयले कशें करप्शन चल्लां तें, जाल्यार तुजे सीएमाचे दोळे कितें जायना रे? तुगेले विजिलन्स डिपार्टमेंट पंचायत डायरेक्टराक कित्याक कळोवपाक जाय ताका सस्पेंड कर म्हणून? विजिलन्स डिपार्टमेंटाक तुगेलो पावर ना रे सस्पेंड करपाक? पावर ना काय आसा रे? विजिलन्स डिपार्टमेंट कॅन सस्पेंड एनी गव्हर्मेंट ऑफिसर. ताका लागून तेणें पळय तुगे चीफ टावन प्लॅनर तेणी सस्पेंड केलो मरे लास्ट दिसा. विजिलन्स डिपार्टमेंटान सस्पेंड केलो. तांकां पावर आहा म्हणून केलो मरे. जाल्यार हेका कितें हो बारीक मरे मामुली मरे हो चोर फोटींग ऑलिव्ह क्लिंटन वालीस ताका सस्पेंड करपाक तुका डायरेक्टराक धाडपाक कित्याक पडलें रे सीएम? तेंच्यांनी सस्पेन्शन करपा हांवें ताका काय तांकांय थंय हाजेचो फोटो पावलो काय तांकां कोणाला थंय हें इन्शुरन्स येयलें तेंचे गॉडफादराक तेंगेलें काय मोविनान थंय कितें सांगलें तें करनाक म्हणून? मागीर सीएम तूं यू आर द हेड ऑफ द स्टेट मरे. तुज्यान इमिजिएटली जेन्ना एसेंब्लीक जेन्ना हो इश्यू तुजे फुडें आख्खे डॉक्युमेंट सकट थंय हाडटा जाल्यार तुवें पयलीं स्टेप घेवपा येयलें ताका सस्पेंड करता आनी आपली इन्क्वायरी करता म्हणून. तूं तेवूय उलयना मरे सीएम. मोवीन उलयता तेजेन तूं मान घालून उगी रावता. मागीर तो करप्शनाक बुडला म्हणून तुवें करप्शनाक बुडटलो फाल्यां. तो इलिगलिटी करता तो तूं मान करतलो. तूं हे स्टेटीन हेड मरे. तुवें तेजेर कंट्रोल दवरपाचें काम करपाचें. जेन्ना ऑपोजिशन तुजी नदरेक हाडून दिता अशें अशें घोटाळे चल्लेले, अशें फ्रॉड चल्लेले आसा नाल्यार इलिगलिटी चल्लेली आसा, बिल्डरांक लुट्टा नाल्यार लोकांक लुट्टा, हें तुगेलें काम बाबा तेजेर इमिजिएटली एक्ट जावपाचें.
एक्ट जाता ते खंय दिसान सीएम तेन्ना म्हागेले तुका एक रिक्वेस्ट आतां जो असेंब्ली जालो रिशफल करता न्हू जाल्यार पयले स्टेप घे पंचायत मिनिस्ट्री पोर्टफोलियो म्हयन्या कडल्यान काड आनी कोणा कडेन दी जे कोण तितून ते न्याय दिवपाक शकतले जे कायदो आहा तेजेरूच न्याय दिवपा पयलीं तसली मनशांनी दी आनी ताका न्याय दिवपाचें काम कर इतलेंच मागता. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आणि तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या यूट्यूब चॅनलाची मेंबरशीप तुम्ही करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुम्ही हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुम्ही आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.